नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भारतान म्हळां की संयुक्त अरब अमिरातींतल्या फुजेरा पेट्रोलियम इंडस्ट्रीज झोनाचेर जाल्ल्या हल्ल्यांत जातूंत 3 भारतीय नागरीक जखमी जाले तो अस्विकार्य आसा. इराणाकडच्यान जाल्ल्या ड्रोन हल्ल्या उपरांत काल फुजेरा पेट्रोलियम इंडस्ट्री झोनांत उजो लागिल्ल्यान 3 भारतीय नागरीक जखमी जाले. एका निवेदनांत परराष्ट्र मंत्रालयान बेगोबेग झूज करपाचें आवाहन केलां आनी नागरी मुळाव्यो सुविधा आनी निश्पाप नागरिकांक लक्ष्य करपाचो निशेध केला. विकास सहकार्य हो भारत आनी जमैका मदल्या भागीदारीचो एक प्रमुख आधारस्तंभ आसा अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी सांगलां. जमैकाच्या परराष्ट्र मंत्री कामिना जॉन्सन स्मिथ आनी हेर मंत्रीमंडळ सदस्यां वांगडा जाल्ले बसके उपरांत डॉ. जयशंकर माध्यमां कडेन उलयताले. परराष्ट्र मंत्र्यान म्हळें की ही चर्चा व्यापक आनी म्हत्वपूर्ण आशिल्ली, जातूंत द्विपक्षीय संबंदाच्या सगळ्या तासांचो समावेश आशिल्लो आनी सहकार्य अदीक घट्ट करपाक नवीन मार्ग सोदले. Cooperation remains a very important pillar of our partnership. In this context, I was very pleased to note the successful completion and handover in March 2026 of the Improving Rural Livelihoods project in Kitson Town, implemented with the assistance of India to the tune of $1 million under the India-UN Development Partnership Fund. तांणी नमूद केलें की दोनूय देशांनी खुबशा म्हत्वाच्या कबलातींचेर सय केली आनी ठोस परिणाम सुनिश्चित करपाक डिजिटल परिवर्तन, सांस्कृतीक देवाणघेवाण, खेळ आनी डिजिटल पेमेंट ह्या सारक्या क्षेत्रांत हालींच जाल्ल्या समजिकायेच्या कबलातीच्या प्रभावी अंमलबजावणीचेर चर्चा केली. The entire gamut of India-Jamaica relations, we identified new avenues for further strengthening our partnership. We have signed several important agreements. And we discussed effective implementations of MOUs which have been recently concluded in the fields of digital transformation, cultural exchange, sports and digital payments to ensure tangible outcomes on the ground. पश्चिम बंगाल आनी तामिळनाडूच्या विधानसभा वेंचणुकांनी 2 आघाड्यांचेर इतिहास घडयलो. पश्चिम बंगालात भारतीय जनता पक्षान पयलेच खेपे प्रचंड जनादेश मेळयलो, तर तामिळनाडूत नवीन टीव्हीके पक्षान सगळ्यात व्हड पक्ष म्हणून आपलें स्थान निर्माण केलें. हेर विधानसभा वेंचणुकांनी आसाम आनी पुदुचेरीन आपल्या विद्यमान सरकाराक परत वेंचले, तर केरळान काँग्रेस UDF आघाडीक मतदान केलें. ह्या जैताविशीं उलयतना प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें, भरोसा भारत के महान लोकतंत्र पर, भरोसा परफॉर्मेंस की पॉलिटिक्स पर, भरोसा स्थिरता के संकल्प पर, भरोसा एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना पर. व्हिएतनामाचे राष्ट्राध्यक्ष तो लाम आयज 3 दिसांच्या भारत दौऱ्यार बिहारांतल्या गया हांगा पावले. तांचे वांगडा व्हिएतनाम सरकाराचे मंत्री आनी वरिश्ठ अधिकारी आशिल्ले एक उच्चस्तरीय शिष्टमंडळ तशेंच एक व्हड वेवसायीक शिष्टमंडळ आसा. व्हिएतनामाचे राष्ट्राध्यक्ष उपरांत नवी दिल्लीत आसतले. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी देशांत एक मजबूत संशोधन आनी नवोन्मेश परिसंस्था उभारपाच्या सरकाराच्या वचनबद्धतेचो पुनरुच्चार केला. नवी दिल्लीत IIT मद्रास टेक समितार उलयतना प्रधान हांणी नवोन्मेश आधारीत परिणाम दिवपाक भारताच्या संशोधन परिसंस्थेत परिवर्तन घडोवपाच्या गरजेचेर भर दिलो. संशोधन फक्त PhD प्रबंध आनी शैक्षणीक प्रकाशना पुरतेच मर्यादीत रावचें न्हय, तर तातूंत सामाजीक लाभ दिवपी मूर्त नवोपक्रम निर्माण जावपाक जाय अशें तांणी म्हळां. काल दनपारां नवी दिल्लीत जाल्ल्या आंतर मंत्रालयीन पत्रकार परिशदेंत देशभरात LPG वितरक केंद्रार पुरवण खंडीत जावंक ना आनी पश्चीम आशियांतल्या बदलत्या परिस्थितीच्या फाटभुंयेर पेट्रोलियम उत्पादनां आनी LPGची अखंड उपलब्धता सुनिश्चित करपाक उपाययोजना केल्यात अशें सरकारान सांगलां. अधिकाऱ्यांनी नागरिकांक पेट्रोल, डिझल आनी LPGची भियोन खरेदी टाळपाचें आनी अचूक म्हायती खातीर अधिकृत स्रोतार अवलंबून रावपाचें आवाहन केलां. ही आसा एक कवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारा कडच्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें. पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी ते इंग्लीश अणकार करपाक जाय. प्रसारणा खातीर योग्य आवाज आनी अर्ज करपाची निमणी तारीख 17 मे. आयज दिल्ली कॅपिटल्स आनी चेन्नई सुपर किंग्स हांचे मदली IPL क्रिकेट मॅच दिल्लीच्या अरुण जेटली स्टेडियमाचेर सांजवेळा 7:30 वरांचेर जातली. भारतीय हवामान विभागान फुडले 2 दीस मध्य प्रदेश, विदर्भ आनी छत्तीसगडात गडगड वीज आनी हलको ते मध्यम वारा सयत मध्यम प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास दिला. तशेंच दर्यादेग आंध्र प्रदेश आनी यानामात फाल्यां मेरेन आनी शुक्रारा मेरेन गुजरात, गोंय आनी कोंकण हांगा उश्ण आनी दमट हवामान आसतलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 8:40 नमस्कार.